हो आमचे आमदार असो सारखं काळजाचं लागिल्लो सब्जेक्ट. सो त्यांचं ड्रीम प्रोजेक्ट त्यांच्यानी ऑलरेडी सांगितलेलं येवपाचो आसा म्हणून. पहिली RMD ही आमची एक ल्हान जागो फुडेंच आसले, पण आता त्यांच्या आदारान आम्ही हांगा आता व्हडलो फॅसिलिटी व्हडली सर्व्हिस हांगा दिवपाची ठरयिल्ली आसा. जशें आमच्या हेल्थ ऑफिसरान सांगला ते इंजेक्शन जे IV सलायन जे डे केअर सर्व्हिस जे कितें दिवपाचे आसा एक हांगा जाय तो जागो आमकां मेळटलो. सो आमदाराच्या धन्यवाद म्हणटा कित्याक आमी जागो पयलीं खूब सोदलेले, पण आमदाराच्या आदारान आमी आता हांगा ही RMD आयज सुरू केल्ली आसा. धन्यवाद म्हणटा तुमची पहिली ती RMD आसलेली ती खूप बारीक जाग्यार आसलेली आणि सगळ्यांचं ट्रस्ट पेशंटाक जालो कित्याक थिंगा बसपाक जागो नासलो, सगळे पेशंट वतान उबे रावताले अशी परिस्थिती आसलेली. आणि आम्ही कमिटीक रिक्वेस्ट सुद्धा केलेलो आणि तेणी आमकां सांगलेले की बरो जागो करून आमी तुमकां दितले. थोडो टायम गेलो, आमी खूप सोदले, प्रयत्न केलो, सगळ्यांच्या दारान गेले, बट जावंक ना. आणि ही गोष्ट आमच्या आमदारान ऐकली आणि त्याच बरोबर कमिटीक तशें आश्वासन दिवपाक लायले की बाबा आमकां तुमी एक बरो जागो दितले म्हणून. आणि त्याच प्रमाणे आता ह्यो एक व्हडलो जागो जालेलो ज्या जाग्यार पेशंटाकूच न्हू भायर येता तांकां बसपाक सुद्धा खूप जागो व्हडलो आसा. हांव संकल्प आमोणकर आमच्या आमदाराचे आणि कमिटीचे हे बरोबर. From the previous place which was a shop, and people had complaints regarding they had to stand in the open. It was very congested and there was no place to sit and all. So now we have shifted to this premises thanks to the Lakshmi Narayan Temple Committee and Honorable MLA of Murugao. This place was given to us by them for the rental basis, and now the space is quite big. We have one room for the OPD, one room for the pharmacy. Then the spacing place is there outside for the people to sit. Plus, we will be arranging 2 beds where emergency any medicines and trips to be given can be arranged in the one room is kept for that. So altogether, we will be having the facilities of blood tests like sugar, diabetes checkup, plus the BP and monitoring checkup will be here. Any dressing and all required will be done here. And any camps, any immunization we can give in this place, which will be beneficial. Outreach of immunization and all can be done in this place, which is quite quickly. MLA संकल्प आमोणकर धन्यवाद म्हणटा म्हणजे हे प्रिमायसी खातीर ताणें जितलो आमकां हेल्प केलो आणि जे आमचे बारीक सरकारी कार्यालयाचे कितें तांकां जे हेल्प जाय आसलो हे प्रिमायसी तो सगळो हेल्प केल्लो आसा. तशेंच तुमी पळयलां आसतलें पयलीं जे लोक ते पावसान बी उबे रावताले आणि आमचेच लोक आमकां म्हणटाले अरे हांगासर कोणाक बसोंक मेळना, लोक पावसान भिजता आणि तशें ते चेकअपाक येतात आणि म्हाकाय ते बरें दिसनासलें. आणि आमची मॅडम सातार्डेकर डॉक्टर ती म्हाका म्हणटाली आमी प्रिमायसीस खंय तरी आमकां एक बरी आसा जाल्यार पळय म्हणून. आणि ही प्रिमायसी आमची ऑलमोस्ट एक मोडपाक कशी येयलेली आणि आमी भटजी आमकां हांगासर रावना म्हणजे दुसरे कडेन शिफ्ट केला. म्हाज्या मनान येलें की आमी हांगासर जे एक लोकांच्या कल्याणा खातीर लोकांच्या भलायके खातीर आमी जर हे प्रिमायसीचेर सगळे करून दिले आणि आमी आमदाराक लागीं उलयले, आमदारान आमकां पयलीं सांगलें गोय हांवें आपले चिंतलो हांवें करतलो म्हणून. आणि आमदार आमकां खंयच्याय गोश्टीन आणि जे आमी जे प्रोजेक्ट घेतात देवळाचे आमी प्रोजेक्ट घेतात ते लोकांच्या कल्याणा खातीर आणि लोकांक तितलो यूज जातलो. आज आमच्या पयलीं एक 8 दिसा तुमी पळयलां आसतलें जे आमचो आतां एक डोम येवपाचो आसा. तो डोम आतां आमच्या खातीर यूज न्हू पण ते सगळ्या लोकां खातीर यूज जातलो. जी कोणाक कलाकार आसा तांकां जाय ते थिंगासर यूज करपाक म्हणल्यार तो आमचो जो स्टेज आणि जो डोम आसा ताचो युजफुलनेस जातलो. तशीच ह्या डॉक्टरांचे सुद्दां खूब आमी धन्यवाद म्हणटा. जेन्ना जेन्ना आमकां कितें सर्वीस जाय पडटा तेन्ना आमी तेंच्या लागीं उलयता, तांकां आमी साथ घालता आणि तेन्ना ते आमकां हेल्प करता. आज तशेंच 14 तारीख तेंचे पोलियोचे एक अभियान आसतलें आणि तितून आमी तांकां जे हेल्प जे मागता ते आमी करता. आणि आमदार आतां आसा म्हणून ते आतां एक तुमचे मेन आसा ती तेंची गाडी ना तेंच्या लागीं. तेंची गाडी सद्या ब्रेक डावन जाल्ली आसा आणि ते गाडये खातीर तांकां खूब त्रास जाता. डॉक्टरान उलोवना पण हांव डॉक्टराच्या तेन्ना हांव उलयतां आणि म्हाका 100% खात्री आसा की बाब संकल्प आमोणकर तांकां ह्या बाबतींत हेल्प करतलो. ती खरी ना सर खूप घाण आसली. पावसान बीन आमकां खूप प्रॉब्लेम जाताले आमच्या सड्यावयल्या लोकांक. हांगासर लक्ष्मीनारायण देवळाच्या कमिटीन आमकां हो स्पेस दिवन खूप हेल्प केल्लो आसा. हांव तेंचे आभारी आसा. तशेंच आमचे मुरगांवचे आमदार हेंच्यांनी बी आमकां खूप सपोर्ट केल्लो आहा ही डिस्पेन्सरी बांदून दिवपाक. सो तेंचे बी हांव धन्यवाद म्हणटा. आमच्या सड्यावयल्या लोकांनी हांगासर येवन हेचो खूप लाभ घेवचो हीच म्हाजी विनंती आहा. थँक्यू. इनॉग्रेशन जाल्लेलें आसा आणि सगळ्यांक खबरूच आसा की पयलींची डिस्पेन्सरी आसलेली ती खूपच धाकटी आसलेली
म्हाका याद आसा आमी जेन्ना म्हणल्यार सर जेन्ना न्यू एमएलए जालो तेन्ना खुबशे लोक येयलेले की आमकां चेअर्स दी बसपाक, कित्याक की जोरान जे तापोवन जोर येतालो तेन्ना तांकां बसपाक सुद्दां जागो ना अशें म्हणटाली. बट खंय ना खंय पावसाची हे पडटाली त्या खातीर ती भिजताली बी. लोकांचे त्रास आमकां खूब कळटाले, पण खंय ना खंय जाग्याची स्कॅर्सिटी असल्या कारणान ते जावंक ना. सो नेवरदलेस म्हणटा तशें आतां जाता हे. आणि खुबशे आमचे गव्हर्मेंट आसा जे बारीक लोकांची जे त्रास आसा ते कळटात. जीएसटी जाणा तुमी गेल्याच फावटी आमच्या नरेंद्र मोदीची कमी केलेली आसा खुबशी मेडिसिनाची. तशेंच आयज आमच्या सड्याकारांक खुबशे हेचो लाभ घेवंक मेळटलो. कितें आसा वास्को वयतले खंय जाल्यार गाडी जाय पडटा, घोव कामाक वयता. सो बायलांक खुबशे हांगा बेगीच्या बेगी येवपाक आपले ट्रिटमेंट घेवपाक बरें पडटलें. सगळ्यांनी सड्याकारांनी हेजो लाभ घेवपाचो. आणि हांव सगळ्या डॉक्टरांक सुद्दां कॉंग्रॅच्युलेट करता आणि थँक्यू म्हणून सांगता. मुरगांव स्पेशली सराचे आमची आरएनडी रुरल मेडिकल डिस्पेन्सरी जी पहिली जी आसलेली ती पयताली धाकटेशे शॉपा भितर ती चलताली आनी तेंचे खुबशी अनकम्फर्टेबल जाताले जे पेशंट येताले ते आनी तेंचो तांकां जागो आसनासलो. इवन तेंचे आमचे कडेन मेडिसीन दिवपाक सुद्दां स्पेसीस नासलो. धाकटी 10 स्क्वेअर मिटर 15 स्क्वेअर 15 स्क्वेअर मिटरचे ते चलताले भितर. सो नाव वी हॅव शिफ्टेड इन दीस प्रिमायसीस एंड आय एम व्हेरी थँकफूल टू आवर देवस्थान लक्ष्मीनारायण कमिटी who has given this premises for rural medical dispensary. So त्यांचा अध्यक्ष आणि त्यांची आखी कमिटी जी आसा आमची लक्ष्मीनारायण देवस्थानाची तेंच्यानी आमकां एक व्हडलो स्पेस दिल्लो आसा आनी आयज ह्या व्हडल्या स्पेसा भितर आमी जे डॉक्टर्सांक लागून एक सेपरेट रूम आसा, आमची मेडिसीन दिवपाक लागून ही फार्मासी जी आसा ती ह्या जाग्याचेर केल्ली आसा. ओपीडी आसा ती सायडीक केल्ली आसा आनी जो फाटलो भाग आसा तो आमी थंयसर बेड्स बेड्स ऑलरेडी येयल्ले आसा, ते फक्त आमकां एसेंबल करून थंय घालपाचे आसा. सो बेड्स हांगा जी फेसिलिटी आसतली ती थंयच्या पेक्षा जास्त फेसिलिटी हांगा आमच्या लोकांक दिवपाक मेळटली. इवन जे ब्लड टेस्ट हे वगैरे आसा, डायबिटीज टेस्ट हे सगळे हांगा अवेलेबल आसतले फ्री ऑफ कॉस्ट. त्याच प्रमाणे इवन कितें एमर्जन्सी आसलेली आमकां सल लावपाक सलायन लावपाक पडलो सुद्दां जाल्यार तेजी सुद्दां वेवस्था हांगा केल्लेली आसा. सो एमर्जन्सी कितें आसा तेजी खंय तरी बारीकशी वेवस्था जाल्लेली आसा. ह्याच प्रमाणे हे आतां आमी सद्या करून घेतले कित्याक खुबसो लोकांक त्रास जातालो हांगा आनी खुबशे लोक हांगा येता आनी म्हाका दिसता हेजी मॅक्सिमम बेनिफीट सगळ्यांनी घेवचो. आमच्या नवीन जो प्रोजेक्ट आसा हॉस्पिटलाचो जो प्रायमरी हेल्थ सेंटर हो ऑलमोस्ट आमचो जाल्लो आसा. बाय एंड ऑफ दीस मंथ और मे बी फर्स्ट वीक ऑफ जानेवारी हेजे फाउंडेशन आमी घालतले जे आमच्या सगळ्याच्या भागाचेर आमी फिक्स केल्लो आसा. सो ऑलरेडी टेंडरिंग प्रोसेस कंप्लीट जालो. सो वर्क ऑर्डर दिल्ली आसा. सो एक बरी गजाल आसा आमच्या आख्या मुरगांवच्या लोकांक जे आमचे सगळ्यांचे स्वप्न आसलेले हांगा एक हॉस्पिटल जावचे. सो 25 बेडेड प्रायमरी हेल्थ सेंटर हे जातले. त्याच प्रमाणे ही जी आमची डिस्पेन्सरी आरएमडी जी जाल्लेली आसा तेच्या लागून हांव सगळे डॉक्टरांक धन्यवाद म्हणटा. तेंच्यांनी इनिशिएटीव घेवन हे केलेले आसा आनी इवन आमचे देवस्थान कमिटी तेंच्या आख्यांक हांव मनांचो धन्यवाद म्हणटा कित्याक तेंच्यांनी आमकां ही प्रिमायसीस दिल्ली आसा. ही व्हडली प्रिमायसीस स्वता सगळी रिनोवेट करून दिलेली आसा आनी जे रेंटूय आसा ते तेंच्यांनी मिनिमम रेंट घेवन आमकां ही फेसिलिटी दिल्ली आसा. पूण एक सोशल कॉजाक लागून दिल्लेली आसा. सो देवस्थानाचो हांव आभारी आसा आनी त्याच प्रमाणे आख्या आमच्या सगळ्याच्या लोकांक हांव आव्हान करता की हेजो मॅक्सिमम जो आसा तो बेनिफीट लोकांनी घेवचो. कित्याक एक गरजेची गरज आसलेली म्हणटा कित्याक आरएमडी आनी खूब जाणांचो इश्यू आसलेलो. कित्याक जाणट्या लोकांक थंयसर बसपाक सुद्दां जागो आसनासलो. आपल्या उब्यांनी मेडिसीन घेवची पडटाली, उब्यांनी तांकां जाच करची पडटाली. सो आयज ते सगळे पयस करून ही आमी न्यू आरएमडी स्टार्ट केली आसा. सो मागता हांव आमचे लक्ष्मीनारायण ईश्वरी कडेन असो त्यांचा आशीर्वाद आमच्या आख्या मुरगांवच्या लोकांचेर आसचो आनी ही जी आरएमडी आसा हेजो मॅक्सिमम बेनिफीट आमच्या सगळ्या लोकांनी घेवचो.